पावला तुझे सशी पावला तुझे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समेव आमचो एकवट सदांच तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो. जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो आमच्या दोळ्या मुखार दोन सतां जिवी जिवी आमकां दिसतात. तुमच्या घरांनी जावंक पुरो तुमी प्लास्टीक फुलां दवरल्यात आनी तुमच्या वोठतांत जडार फुल्लीं फुलां तुमी पळयतात. व्यत्यास कितें? ह्या दोनांतलो फरक तुमकां कळल्यार खंडीत जावन पवित्र पुस्तकांतली सतां तुका आनी म्हाका आमकां उगडापीन जातात. ती प्लास्टिकाची फुलां जावं पुरो मनशाच्या जन्म्यान तांणी केल्ली वय पूण तातूंत जीव ना. पूण ह्या जडार जाल्लीं ती फुलां त्या फुलांनी त्या पांट्यांनी त्या कोल्यांनी जीव आसा. आमच्या आत्मीक जिवितांत ह्या जडार फुलल्या फुलां बरी आमी फुलां जाय तर आमचे थंय त्या फुलांक त्या पांट्यांक त्या कोल्यांक तशेंच ताजे जावच्या त्या फळांक त्या झाडां मुखांतर तो सत्व म्हणटा आमी एसेन्स म्हणटा आमी सबस्टन्स जिवसत्व तो आसल्यार मात्र बऱ्यांतली बरी सोबीत सुंदर मात्र न्ही जिवाळ फुलां आमी जोडटा. त्याच प्रमाणे तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत ते तुज्या आनी म्हणजे आमचे जिवीत सफळ जायचे फळां बरी जायचे सोबीत जायचे सुंदर जायचे जाल्यार जिविताची जर तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते वाळोवनूच आसाय ती कोण दिता हें आज आमकां कळटलें. देखून आमी प्लास्टीक फुलां बरी जियेले आमगी ह्या सोबीत आकाशीत सोबायेन भरलेल्या मात्र न्ही परमळान भरलेल्या त्या फुलां बरी आमी जियेले आमकांच विसारये. जर तर आमी ती जिविताची जर कृपेची जर तुका आनी म्हाका आमकां हर एक घडी जिवीत जोडून दिवची ती दैवीक जर जोडूंक आमी सुकल्या तर आनी ती आपणावंक आमी सुकल्या तर देवा लागचे भक्साने मागया. मात न्ही ताका साक्ष दिवंक की आमी सुकल्या तर एकामेका लागचे भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोदरा देवाक आनी तुका भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारूंक सांगता म्हणून चिंतून विसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदांच संवाद म्हणून सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुका बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकळत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन. सोम्या काकळत कर सोम्या काकळत कर क्रिस्ता काकळत कर क्रिस्ता काकळत कर सोम्या काकळत कर सोम्या काकळत कर. महिमा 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 देवा कोण सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा
असला बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढताय आमचे का क्रोध का तो बापाच्या उजव्या कोसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रत्या सांगाते देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकच तो पवित्र एकच तो ईश्वर एकच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गींच्या बो मोगळ्या बापा तू आमकां रचलाय आनी तुज्या पुता जेजू ते तुवें आमकां जिवीत जोड दिलाय आमी तेंचो जिवीत आपणावन फळ दिवचे खातीर बरोवन तुमच्या मापान ते फळ आपणावन येतेश्ट फळ दिवन तुका मानवाची जिणी जिवंक तोच पवित्र आत्मा आमचे ते हर एकल्या येवन बिडार करूं हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे तेस्सलोनिकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 4 वोळ 1 तावन 8 पर्यंत 1 Thessalonica chapter 4 verse 1 to 8 देवाक मानवता ती साल शेकी भावा भयणीनो सोम्या जेजू थंय आमकां आसा त्या एकवटाक लागून इतलें आमी तुमचे लागीं विनंती करून करतां आनी प्रार्थून मागतां देवाक मानवण चलचे कशें म्हूण आमचे लागीं तुमी शिकल्यात आनी तेच परी तुमी येदोल पर्यंत जियोवन आयल्यात तुमी तशें जियेतात खरें तरी पूण आनीकी तुमची जिणी चड वृद्धी करीचे म्हणून आमी तुमचे लागीं प्रार्थितां सोम्या जेजूच्या अधिकारान कसल्यो आज्ञा हांवें तुमकां दिल्यात म्हूण तुमीच जाणान तुमी बागेवंतपणान जिये म्हूण देवाची खुशी अनिस्कळपण तुमी पयस करी जाय तुमची कूड पवित्रपणी आनी मनसुगेन सांबाळीशें तुमी हर एकल्यान ती दामोवंक शिका जाय देवाची वळख नासलेल्या हेर जातीच्या मनशां बरी तुमी रक्तमासाचे वडणेक गुलाम जायनाकान कोणेंच हे संगतींत आपल्या भावाक फसवून फायदो जोडचो न्हय आनी ताका अन्याय करचो न्हय असल्या सर्वांचे सोमी फारीकपण घेता हे तुमकां हाचे आदींच हांवें सांगलां आनी रुजू करून लेगून दाखयलां देवान आमकां अनिस्कळपणांत जियोवंक आपोवंक ना बगार बागेवंतपणी जियोवंक आपयल्यान देखून जो कोण ह्या संगतींची बेपर्वा करता तो मनशांची न्हय बगार तुमकां पवित्रत्म पाठयतल्या देवाचीच बेपर्वा करता देवाचे उतर हे देवाचे वडोपकार जय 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 धन्य देवा जय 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 ख्रिस्ता राया जय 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 पवित्र सोम्या तो साप सर्गी बापा सो आयलोय दाखो तो मोक्ता सो सोम्या तो साप जिवीत दिवचो सर्वांक स्पिरितान बरसो जय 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 धन्य देवा जय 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 ख्रिस्ता राया जय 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 पवित्र सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो सामर्थ्यवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मातेवसो शुभ वर्तमान आणि अवस्वर 25 वळी 1 13 पर्यंत सेंट मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 25
verses 1 to 13. दा देडयांची वोपार. तो दीस येताना देवाचें राज्य ये परी म्हणयेत. दा देडयो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळूंक गेल्यो. तांचे पैकी 5 बुध नातल्ल्यो आनी हेर 5 बुधवंत. बुध नातलेल्या 5 आपले बगलेक दिवे घेतले, पूण तेल घेतले ना. पूण बुधवंतांनी दिव्यां सांगाता आपल्या कोळसुल्यांनी तेल घेतलें. वरेतान येवंक घळाय केल्ल्यान तांकां सगळ्यांक झेम आयली आनी शेकी न्हीद पडली. मोद्यान राती एक बोब जाली. हळे होरेत आयलो, ताका मेळोंक येया. इतलें आयकल्ल्यानच त्यो स देडयो उठल्यो आनी आपआपले दिवे पेटोवंक पडल्यो. तवळ बुध नातल्ल्यो बुधवंता लागीं म्हणाल्यो, तुमचे लागीं आसलेल्या तेलांतले आमकां इल्लें दिया, आमचे दिवे पालवातात. पूण बुधवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें, आमकां आनी तुमकां म्हणटाना तेल पावाना जायत. तुमी विकतल्या सरशीं वचून मोलाक घेवचेंच बरें. आनी ती मोलाक घेवंक म्हणून गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोच. आनी आयत्यो आशिल्ल्यो देडयो ताच्या सांगाता लग्ना साला भितर सरल्यो आनी दारवटो धांपलो. थोड्या वेळान उरिल्ल्यो 5 देडयो येवन पावल्यो आनी सायबा सायबा आमकां दार उक्तें कर म्हणूंक लागल्यो. पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें, ना जायना, तुमी कोण म्हणून हांव नेना. देखून जागृत रावा, कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हणून तुमी नेनात. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. जागृत रावा, कित्याक तो दीस ती घडी केन्ना येत म्हूण तुमी नेनात. खरेंच तुजी म्हजी आमची निमाणी घडी केन्ना येत म्हणून कोणाकच कळीत ना. देखून फाटल्या हप्त्यांत बाबा लॅन्सीन एक बरें खावन बरोवन धाडलां, टीक टीक घडी. तुमी जायत्यांनी वाचल्या जावं पळोव आनी जायत्यांनी तांच्या स्टेटसार घाल्या आनी जायत्यांक फॉरवर्ड केल्या. आनी भावान बरेंकन बरयलां, हांव जियेवन आसता. ती घडी टीक टीक ती घडी कशी येता आनी कशी पासार जाता तें म्हाका कळना म्हणून. हांव जियेवन आसतना तो दीस कसो उदेता आनी कसो पाशार जाता म्हणलें म्हाका समजना. ती तारीख कशी बदलता म्हणलें म्हाका कळना. मात्रेनी ती मरणाची घडी कशी येता केन्ना येता, पूण त्या घडयेक हांव तयार आसांव गी म्हणलें सवाल ताणें घाला. आनी हेच्या शुभ वर्तमानांत भाव भयणीनो तेंच जेजून आमकां दाखोवन दिलां. आनी हेच्या शुभ वर्तमानेक वयर कितें बरयलां, मातेवाचो शुभ वर्तमान हांव 25 आनी वळी 1 to 13 वयर कितें बरयलां, 10 देडयांची वोपार. देडयांची वोपार. एका देडयेची न्ही, 10 देडयांची वोपार. आनी ह्या 10 देडयांक 2 वंटे केल्यात, 10 वंटे करूंक नात. ओके म्हणटा न्ही ही जात कात धर्म भास संस्कृती आनी कांय मनशान केल्या खंयचेंच पात्य ना म्हणल्यार हांगा एक ल्हानसो धाकलो आसा. ह्या 10 देडयांक 2 भाग केल्यात, 5 आनी 5. मनीस जाल्यार 10 जाणांक 10 कडे दवरता म्हणटो 10 बोटांक सरी करता. हांगा जेजून ह्या ओपाऱ्यांत 10 जाणांक 2 भाग करून 5 एका पंगडांत आनी 5 आनी एका पंगडांत गेल्या. देखून हांगा आसले आमी खंयच्या पंगडांत आसा म्हणलें हाजे पयलें जाबार पुटी तें सवाल तुमच्या मुखार दवरलो. उजवाडांत आसा की काळोखांत आसा, सर्गाच्या राजांत आसा की संवसारच्या ह्या सैतानाच्या राजांत आसा, स्वतांत आसा की फोटींत आसा, मोगांत आसा की ह्या रागांत आसा. आज आमकां कळटलें. देखून ती ओपार कितें सांगता ऐका. तो दीस येतना देवाचे राज हे परी म्हणयेत. तो दीस देखून म्हज्या एका कंतरान तुमी आयकलां.
नेना हांव निमानी ती घडी कशी येत मरणाची ती वडी कसो हांव मरतलो कसो संसार सांडतलो कसो हांव मरतलो कसो संसार सांडतलो. ती निमाणी घडी पण हांगा तो दीस आणि त्या दिसाची ती घडी तो दीस तो दीस येतना देवाचे राज हे परी म्हणयेत. दाद देडयो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळोंक गेल्यो. आता हे देवाच्या राजाक भितर हो दीस देवाच्या राज या ओपारेन सरी केला. आमी सबार पुढे दीस मेत्ता सबार जाणांक संवसारान दीस आसा. जल्माचो दीस काजाराचो दीस आनी कोलवट दिसो दीस कोराराचो दीस न्ही. हांगा हो दीस न्ही भाव म्हणे ह्या दिसांक आमी लेक घालचे नाका. तो दीस येताना देवाचे राज देवाच्या राजा भितर प्रवेश जावचो या ना जावचो दीस येदोळ येवंक ना पूण येता येवंक आसा. येदोळ येवन गेला सुकला न्ही आमकां हांगासल्यांक आनी येवंक आसा. आनी असो म्हणयेत कसो तो तांचे पैकी 5 भूत नतल्यो अशें म्हणयेत दाद देडयो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळोंक गेल्यो. दा देडयांक आनी होरेताक मुखार दवरून जेजू ओपार देत. दा देडयो आसात आनी होरेत आसा. देखून होरेत देडयां सांगात ना दा देडयांक होरेताक मेळोंक आसा. देखून तुका आनी म्हाका आमकां ह्या दा देडयांक सरी केल्यार आमकां होरेताक मेळोंक आसा. जेजून म्हळा न्ही जोहांच्या वांजेलांत अवसर 14 आनी 2 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 2 म्हज्या बापाच्या घरांत म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. जायतीं कुडां आसात. नातल्लीं जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो. हांव आतां वचून हांव आतां वचून तो गेला वचून सर्गा सोडून गेला. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार तुमकां एक करता. जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार तो करता. जागो तयार करतस हांव आसतलो थंय हांव आसतलो थंय तुमी आसच्यात. आसच्याक हांव पाटी येवन हांव पाटी येवन तो दीस तो गेला जागो तयार जाला. हांव आसच्या कडेन तुमी आसच्याक हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवय आपण व्हरतलो. ते धाडा ताका ताचे सांगात वचूंक मेळूंक हांव आनी तूं आमी तयार आसा म्हणलें सवाल. आनी त्या धाडा आमी ताचे सांगात वचाचें जाल्यार आतां आमकां सगळें समजतलें भाव भयणी. निमाण्यो घडी आमी आमचोरल्या जायना. थोडी कार्य निंगी निमाण्यो घडी धडबडा धाडावाडा पयलेंच प्लॅनिंग ना. देखून सगळें उमथें उदाहरण जाता. हांगा तशें न्ही दा देडयांक पयलेंच थंय विंसून विंगड केला. आनी कितें म्हणटा दा देडयो दाद देडयो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळोंक गेल्यो. दिवे घेवन आतां दिवे आनी खाली दिवे आसल्यार पावना. साबार फुडें आमी चूक समजता. दिवे म्हळ्यार कितें आतां हांगासर दवरल्यात आतां तेलाचे दिवे आसले खाली दिवे दवरल्यार पेटता ते. खाली दिवे शोरुमान दिवे आसात. आमच्या शो केजींनी जायत्यो वस्तू आसात. खाली शो उपकारा पडनातली. तेतून आमच्या उपकारा पडच्यो जायत्यो वस्तू आसात ताका आमी चड महत्व दिना. सुरी जावं दी कोयती जावं दी कोरें जावं दी पिकास जावं दी झाडू जावं दी पळया न्ही आमकां उपकारा पडच्या वस्तूंक आमी मोल दिना या ताका चड महत्व दिना. उपकारा पडनातल्यो आमी आनी दवरता शो केजी. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां बऱ्यांतले बऱ्यो काडा भायर काडा आनी उपयोग करा. त्यो शो केजीन कोणाक पडूं. आत्ताच हांवें वाचलें एक ल्हानशी मेसेज. Handsome husband is not good for you. Caretaking husband is very good for you.
सोबीत दिसो नवरो तुका उपकारा पडना. तुजो मोग करसो, तुजी जतन घेवसो तुका उपकारा पडटा. देखून आजकालचे चेडे सोबीत चेडवांक सोदतात, तांकां शोकेजीन दवरा. ह्या आजकालची चेडवां सोबीत सोबीत चेड्यांक सोदतात, तांकांय त्या चेड्यांक शोकेजीन दवरा. देखून हांवें तूं आमी शोकेजींतली वस्त गी ह्या हर एकल्याक गरजाक पावची वस्त गी म्हणून. देखून हांगा ह्या 10 देडयांत हांव आमी शिकयत. ते होरेताक मेळूंक येतात आनी त्या 10 जाणां पैकी तांचे पैकी 5 बुध नतल्यो आनी हेर 5 बुधवंत. पण आनी 5 विंगड केले जेजून. आमी जाल्यार 10 जाणांक 10 कडेन दवर न्हू, 10 जाणांचे 10 नमनेर लेख दित्या. देखून हांवें तुमकां सांगलां हांगा 2च पाटी आसात, देव आनी देवसार, उजवाड आनी काळोख, सत आनी फोट, मोग आनी राग, जिवीत आनी मरण. आतां आमकां कळटलें. 5 बुधवंत आनी 5 बुध नातल्यो म्हणटा. कित्याक बुध ना आनी कित्याक बुध आसा सारकें समजून घेवया. बुध नतल्ल्या 5 आपल्या बगलेक दिवे दिवे घेतले घेतले पूण तेल घेतले तेल ना. घेवंक ना. दिवे घेतले शोकेजीन दवरून. 5 जाणांनी बऱ्यांतले बरे दिवे घेतले, बऱ्यांतले बरे कितें म्हणटात व्हरून दवरूंक घेतले, उपकारा पडनातले. पूण तेल घेवंक ना. तेल नातल्या दिव्यांक मोल आसा गी, उपकारा पडटात गी. देखून आदल्या काळार तुमी जाणात आमच्या घरांत चिमणेतल आनी दवरताले, लॅम्प्या आसतल्यो चिमण्यो आसतल्यो. त्या लॅम्प्यांनी त्या चिमण्यांनी तेल बरी ना जाल्यार पेटतात ते. आतां तेल मात भरल्यार पावना, ती तेल ओडून ताका कितें त्या चिमण्यांक वात घालूंक आसली. ती वात ते तेल ओडून जळटली. देखून जेजू म्हणटा न्ही दिवो पेटोवन पेटनातलो दिवो. आमी वचता न्ही माथेवाच्या मांजेलांत वचो 5 आनी ओळो 14, मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 14. तुम्ही संवसाराचो उजवाड दोंगराचे ताळवेर बांदला ते शहर लिपोवन उरना. कोणी मनीस आतां एका कोणी मनीस दिवो पेटोवन पेटयल्लेले दिवे, जळचे दिवे, उजवाड दिवचे दिवे. तूं आनी हांव आमी जळोवन आसावंगी, पेटोवन आसावंगी, या उजवाड दिवन आसावंगी म्हणलें सवाल. चिमण्यो जायत्यात, दिवे जायत्यात. आतां दिपावळीच्या पयले न्ही दिवे विकतात न्ही, नमने नमनेचे दिवे विकतात. तातूंत तेल घाल्या शिवाय, वात घाल्या शिवाय ते पेटतात. कोणी दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना. आनी पेटयल्लेले दिवे आसात पळय ते खंय कळशे पोंदागी या गुरमा पोंदागी आनी खंयच्या म्हणटात न्ही बटे पोंदागी दवरिनात, कळशे पोंदा दवरिनात. बगार घरांत आसलेल्या सोमेस्तांक उजवाड सायसो दिवटोनेर दवरता. देखून खंय दवरल्यारय जायना. तुजे कडेन दिवो आसा तो पेटता म्हणून खंय कोणशान दवरल्यार, खंय जर नातलेल्या कडेन, खंय गज नातलेल्या कडेन दवरून कांय प्रयोजन ना. हांवें तुमकां सांगलां आमच्या घरांत मलगड्या घरांत आड्याक 1 किलो मारून लॅम्प्या थंय त्या किळ्याक काडला. एकच लॅम्प्या थंय मदल्या कुडांत, ताजो उजवाड सोंप्यार पडटलो, ती शिलारांच्या कुडांत पडटलो आनी मदल्या कुडांत पडटलो. देखून तूं पेटयल्लो दिवो जाल्यार तुजो उजवाड कितल्या जाणांक प्रकाशता. खाली तुका मात्र गी आजकाल पळय आमच्या मोबायलार हें आसा, लायट आसा, आमकां मात्र वचोंक हेरांक कांय उजवाड दिना. देखून हांगा सकट मोबायलाचे लायट जाल्या सगळे. म्हज्या कडेन आसा, म्हाका पुरो. पूण हांगा जेजू म्हणटा कोणी कळशे पोंदा दवरिना, पूण सकाळांक बगार घरांत असलेल्या सोमेस्तांक उजवाड सायसो दिवटोनेर दवरलेलो दिवो, उंच उबारलेलो दिवो.
आनी जेजू जावन आसा कितलो व्हडलो दिवो पळया म्हणा न्ही गी जोनच्या वांजेलां तावसोरा 8 आनी 12 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जेसू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. संवसाराचो खंय पळया न्ही हांव संवसाराचो उजवाड, न्ही एका देशाचो उजवाड, न्ही एका राज्याचो उजवाड, न्ही एका जिल्ल्याचो, न्ही एका तालुकाचो, न्ही एका वाड्याचो, न्ही एका कुटुंबाचो, न्ही कोणी एकले असो. जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड. संवसाराचो उजवाड. तरी आमी आमच्या कुटुंबाक तरी दिवो जायचे की नाका, आमी आमच्या सेसामाराक दिवो जायचे की नाका. उजवाड संवसाराचो उजवाड दिवो न्ही. जेजू अख्ख्या संवसाराक उजवाड जाला तर ताजे पाटलाव ताजे शिसावान तूं आमी सगळ्या संवसाराक जावंक आमकां साध्य ना, सगळ्या एका देशाक जावंक आमकां साध्य ना, या खंयच्या एका राष्ट्राक, ह्या खंयच्या राज्याक. पण हांव आसलेल्या कडेन म्हज्या परिसरांत आसलेल्यांक, म्हज्या सवळ्यांत आसल्यांक, म्हज्या आसऱ्याकाल आसलेल्यांक हांव दिवो गी म्हणलें सवाल. Otarto somia divo moja meta prokas pankon moja desportia jiva. आज भाव बहीण अशें तुवें आनी हांवें उजवाड जावंक, उजवाडाक साक्ष जावंक, उजवाडाची कामां करूंक. हांवें जायते फावटी उल्लेख केला रोमाकारां पयल्या पत्रां 13 रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 11 to 13. हे सर्व चिंतना कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हूण तुमी जाणा आसाया. आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो. न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो. या 5 जाणां न्ही 10 जाणांय न्हिदिल्लीं, मागीर आमकां आयको मेळटा. देखून येतळ पर्यंत जावं पण आमी न्हिदिल्ल्या. आतां न्हिदेंतलो उठचो वेळ जालो. आमचें तारण आमी सत म्हणूंक सुरू करतना आसलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं जाला. रात काबार जायत आयली, रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेंवसो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामांक पाठ करया आनी उजवाडाची उजवाडाची झुजांका वाचा नेसया म्हणटा सांपल. उजवाडाची झुजांका वाचा. तुजे मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक भोंवतणी खंय गेल्यार उजवाड. साबार जाण वस्तिकाच्या घरांत काळोख आसता, त्या परिसरांत काळोख आसता, तांच्या जाग्यार काळोख आसता, म्हळ्यार आत्मीक काळोख. आनी तांकां थंय बरकत ना, मस्तो आसात. आतां सवार जाण म्हाका कितें म्हणटात फोनार सांगतात, फादर अशें प्रॉब्लेम. हांवें सांगलें कांय करूं जाय, तुमी येवन उजवाड जोडून उजवाडाची झुजां कावाच्या नेसना जाल्यार तुमी आसल्या जाग्यार आसलो काळोख कित्याक दावाना. फादर जेरीक आपया आनी कोणाक आपया कांय जायना. हांवें आनी तुवें आमी उजवाडाची झुजां कावाच्या नेसलेल्या शिवाय आमच्या भितर आशिल्लो मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्या आमच्या भोंवतणी आशिल्लो खंयचोच काळोख वचना. हांगा सांपल कितें म्हणटा, रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेंवसो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामांक पयलें पाठ करी जाय आनी उजवाडाची झुजां कावाच्या आमी नेसा जाय. उजवाडाची झुजां कावाच्या नेसल्यार भाव भयणीनो, हांगा लागीं एक घर आसा, तें विक्रापाक आसा, आनी थंय कोणी कान घेवंक भियेतात. हांवें हांगासर जागे पळोवन कोणाक हें करचें डील करचें एका भावाक सांगलें, हिंदू भावाक. ताकाय सांगलें अशें आसा. तो म्हणलो तें पुरो आसल्यार कोणी कान घेवंक आयकना न्ही. हांवें सांगलें कोण उजवाडांत आसा तांणी रावयेत, काळोख धांवता. पूण ती काळोख घेवन आयल्या मात काळोखा सांगता काळोख कितें आतां आमास जाता. आमी स्थापन केल्ले सगळे जागे काळोखाचे जागे जावन आशिल्ले भाव भयणी. सुरूच्या रितीन मंदिर आतां 2ऱ्या 3ऱ्या 4थ्या 5व्या आतां हांगाय हे सगळे जागे काळोखाचे जागे जावन आशिल्ले. काळोखाचे म्हळ्यार सांजेर रात जाल्ले ते काळोखान. कठीण काळोख काय वयल्या भार न्ही म्हणटात न्ही. नाडींचो गांव, नाड भोंवता म्हणटात. पूण आमी हांगासर उजवाडांत आसा. आमी हांगासर उजवाड घेवन आसा.
कोण हें सगळें पळय हें जाणा जावन वय आसा म्हण बोंतोनी आसा असो असले परिसर आसा म्हणटा कोणी लागीं येवंक आयकना कित्याक ती उसवाडान नान देखून हांवें सांगलां खंयच्याय काळो कसो जागो तुमकां नाका जाल्यार आमकां सोडून सोडा देवाच्या कामाक ते उजवाड हाडटांक बीन हांगे पळया देखून हांगा देवाचे उतार सांगता आमी उजवाडाची झुजांका वाचन आसा जे की वास्तव देखून आम्ही काळोखांतल्या कामांक पाठ करूया काळोखाच्या कामाक आमी पाठ करीचे आणि उसवडाची झुजाका वचन नेसया. उजवाडाची झुजांका वाचा आमी नेसा जाय उजवाडाची झुजांका वाचा आमी नेसल्या तर आमच्या बंतून उजवाड आसा की ना आमच्या बंतून उजवाड आसा जाल्यार खंयचो काळोख लागीं येवंक शकता देखून हांगा फाटी आयच्या शुभ वर्तमानेक 5 बुधवंत आनी 5 बुधनाथ तुल्य म्हणटा देवाचे बुधनातल्या पांचांनी आपले बगलेक दिवे घेतले दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना. कित्याक बुधना तांकां दिवे मात्र आसात तेल ना पळया 5 जाणां कडेन दिवे आसात ह्या 10 जाणां कडेन दिवे आसात पूण ह्यो 5 बुधना तुल्य कित्याक दिवे आसात तेल ना तेल नातले दिवे खंयच्या उपकाराक शोकेजीन दवरूंक मात्र आनी उरल्यो 5 पूण बुधवंतांनी दिव्या संगाता आपल्या कळशुल्यांनी तेल घेतले इल्लेशे न्ही दिव्यान भरिल्लें तेल न्ही कोळसुल्यांनी तेल घेतलें स्टोरेज कशें म्हळ्यार आमच्या घरांनी पळय स्टोर आसता आनी नांव दिलां आमी स्टोर म्हणून न्ही किचनांत ती स्टोर खंय हर एक कडेन स्टोर फॅक्टरीन ती स्टोर सगळ्यान स्टोर अर्थ कितें स्टोर म्हळ्यार गोडावन म्हणटा आमी परवा हांव इलेक्ट्रिकला शॉपाक गेलो राखलो गेल्लो येवंक ना हांवें सांगलें खंय गेलो मागीर म्हाका CC कॅमेरा दाखयतात हळे थंय म्हणून तो सकला गेला गो डावन म्हळ्यार त्या दाळा म्हाका अर्थ जालो गो डावन म्हळ्यार गोईंग डावन म्हणून म्हळ्यार स्टोर आमकां जाय जाल्लें सगळें आमी स्टोर करता A to Z कुजनांत कितें जाय सगळें स्टोर जाता आमच्या टॉयलेटांत कितें जाय सगळें स्टोर जाता पेस्टी आसता तेली आसता सगळें स्टोर आसता आमच्या काबटांनी पूण हर एक घडी उजवाड पालवानांतलो उजवाड दिवंक आमचे कडेन स्टोरांत तेल ना तर खंयच्या उपकाराक तुजे म्हजे आमचे दिवे बूद आसलेल्यांनी कोळसुल्यांनी तेल घेतलें कोळसुले म्हळ्यार आमकां कळ्ळा जे न्ही आतां पळय कॅनां आयल्यांत पयलीं पळय कोळसुले आहले कुजिल्यो म्हणटाले कोळसुले म्हणटाले नाजाल्यार काय म्हणटात चेंबू न्ही शिदयो नाजाल्यार व्हडले कांद्यार दोन वंशे कोळशे म्हणटाले कोळसुल्यांनी तेल घेतलें म्हणटाना आमी चिंतयेत कितलें तेल तांणी घेतलां खंयच्याय घडयेक उणें जायनाशें देखून आमच्या हर एका देशांत तांचे रिजर्व आसा न्ही रिजर्व बँक ऑफ इंडिया म्हळ्यार रिजर्वार दवरलां आमी चलोवच्या गाडयेंत ते रिजर्व कित्याक दवरलां ते रिजर्वार येताना तुका सायन ती बायक रिजर्वार आयले म्हणटाना ना खाली जाता चलय मागीर लुटून व्हरने देखून आमकां तें कळटा जाल्यार हांगा कित्याक कळना हो रेताक मेळोवंक येताना हर एका घडये तुज्या म्हज्या आमच्या कोळसुल्यांनी तेल आसा जाय मात न्ही पेटयल्ले दिवे घेवन आमी हो रेताक स्विकार करून मुखार वचा जाय पूण हांगा त्या ओपारींत जेजू सांगता 5 बूद आसल्ल्यो 5 बूद नातल्ल्यो 5 बूद आसल्ल्यांनी कोळसुल्यांनी तेल घेतलें होरेतान येवन गळाय केल्ल्या होरेत केदाळ्यात आमी सांगलां ताणें आमी टायम दिता 5 मिनटांनी आमी एक मेसेज वाचली बायल घोव सांगता 5 मिनटांनी तयार जावन येता म्हूण सांगचें सोमा आनी घोव भायर गेल्लो घोव पळय बारांत बसलो घोव 5 मिनटांनी घरा पावता म्हणचे सोमा खंय म्हळ्यार 5 वरां जाल्यार हांच्या मेका प्रमाणेंतले भायर येनात बारांत बसलो 5 वरां जाल्यार त्या बारांतलो घरा येना होरेत येवंक लेट जावंक पुरो
ते गरजेचें न्ही. केन्नाय येवं दी, पूण तो आयिल्ल्या वेळार तूं ताका मेळोवंक तयार आसाय गी म्हणलें सवाल. देवचें उतर सांगता, हो रे येवंक वेळ जालो देखून ती तांकां सकडांक जेम आयली. जेम आयली. राखोन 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 आमी गोड तुकून तुकून आमी तेंच न्हिदता न्ही. जेम आयली, न्हिदली आनी शेकी न्हीद पडली. आनी न्हिदेंत पडली. सगळीं 10 जाणां न्हिदल्यांत. मोद्यान राती एक बोब 5 जाणां जाली. मात्र न्ही. भूत नासले मात्र न्हिदल्यांत न्ही. भूत आसले न्हिदल्यांत. फरक पळया. तूं न्हिदेंत आसूंक पुरो, पूण तूं तयार आसाय गी. तूं तुज्या कामांत बिजी आसाय जावं पुरो, पूण तूं तयार आसाय गी. तूं तुज्यो जबाबदाऱ्यो पाळूनच आसाय, पूण तूं तयार आसाय गी. तुजी प्रायणिकी सोडोंक ना, पूण तूं तयार आसाय गी. तूं आनीक तुज्या तरणाटपणांत आसाय, पूण तयार आसाय गी. आमी चिंतून पळोवंक आसा. हांव तरणाटो न्ही, म्हातारो जाताना न्ही ती घडी येवची न्ही. साबारदान अशें चिंतात. आजकालच्या घडींतांनी आमकां कळटा म्हातारे आनी की घटमूट जावन आसात. तरणाटे कितल्यो केजी. किडनी फेलियर, कॅन्सर, मात्र न्ही ह्या दिसांनी नमने नमनेच्यो. कोरोनांत ते खंयची घडी म्हणलें तूं आनी हांव आमी नेना. पूण आमी कुरप्यान बरोवन आसा देवाच्या मोगांत जिवन आसा जाल्यार न्हिदोन आसल्यार खंयच्याय घडये होऱ्यात आयल्यार आतां तुका आनी म्हाका आमकां कळायचें कितें तें. मोद्यान राती एक बोब मोद्यान जाली. राती एक बोब जाली. मोद्यान राती एक बोब जाली. तुमी चिंतलां गी इल्लें तुमच्या आसपास म्हणटा आमी तुमच्या भोंवतणी येदोळ अंतरलेल्या भावा भयणी विशयांत इल्लें चिंतून पळया. कोणी मोद्यान रातीर, कोणी पांत्यार, कोणी मरणाची घडी वस्तू वेळ म्हूण सांगून जाता. सकाळीं या सांजेर या दनपारां या राती पांत्यार. आनी हांगा देवाचें उतर सांगता हांकां मेळोंक हो रे तूं मोद्यान रातीर आयलो. तुका आनी म्हाका आमकां मेळोंक केन्ना येता आमी नेना. सकट न्हिदोन आसतना येवंकी पुरो या आमी न्हिदोन आसतना येवंकी पुरो. न्हिदेंत ती उठोन गेल्लीं आसात न्ही. आनी जेन्ना तो येता थंय बोब जाली. आळे होरेत आयलो ताका मेळोंक येया. इतले थंय अनाउन्समेंट जालें. वरेत आयला ताका मेळोंक येया म्हणटस इतलें आयकल्लेंच त्यो सर्व देडयो उठल्यो आनी आपआपले दिवे पेटोवंक पडल्यो. कोणेय दिवे पेटोवन दवरूंक नात. सगळ्यो उठल्यो, सकट उठल्यो आनी तांचे दिवे पेटोवंक लागल्यो. तेजो म्हणसर दिवे पेटोवंक नातल्ले. पेटोवंक नातल्ले पूण कोणाक पेटोवंक सलीस जालें आनी कोणाक पेटोवंक जावंक ना. पळया तें आयका. तवळ बूद नातल्यो बुदवंत लागीं म्हणाल्यो, तुमचे लागीं आसल्या तेलांतलें आमकां इल्लें दिया. हांच्या दिव्यांनी मात्र तेल आसलें तें बोशा खाली जालां. पूण हांच्या दिव्यांनी मात्र कोळसुल्यांनी तेल घेतलां म्हणून वळोवलां मेयकाले. तेंका बूद नातल्यो बूद आसल्या कडेन कितें म्हणटात तुमच्या. तवळ बूद नातल्यो बुदवंत लागीं म्हणाल्यो, तुमचे लागीं आसल्या तेलांतलें आमकां इल्लें दिया. हांवें जायते फावटी उल्लेख केला. म्हजी भक्त म्हजो भाव वाटता हांवें आपणायली कृपा हांवें आपणायली जानवाय भावा भयणीनो जीव आसतना आमी ती एकामेका वांटून घेवेत. तुमी आपणावेत या तुमी जोडयेत. पूण निमाणे घडये कितें तुजे कडेन आसा तें तुका, कितें म्हजे कडेन आसा तें म्हाका. आदल बदल करूंक जायना. दुबळ्या लाजराक आनी ग्रेस्त मनशाच्या त्या ओपारेंत आमकां कळटा न्ही गी. तूं आसल्या कडेन लाजराक येवंक जायना, लाजर आसल्या कडेन तुका येवंक जायना. मात्र न्ही म्हजे भाव आसात ते गांव संवसारांत तांकां तरी सारकी बूद सांगूंक वसा म्हळ्यार ना. मेल्ले कोणी गेल्यार ते आयकनात. ते आसल्या जीव आसल्यांक ते आयकोंक दी म्हणा जेजू. देखून आतां आमी जीव आसतना आमकां आयकोंक मेळना तर ते आयकोन तरी तुवें आनी हांवें आमी आमची तयारी करीस. आतां हांवें वाचलें इंग्लिशांत तें कोटेशन आसा.
वी लिव्ह ओनली वन्स अँड वी डाय एव्हरी मोमेंट म्हणून कोणी म्हणलें आसा सारकें न्ही. वी डाय ओनली वन्स, वी लिव्ह एव्हरी मोमेंट जायची. वी लिव्ह वन्स, वी डाय एव्हरी टायम न्ही. वी डाय वन्स बट वी लिव्ह एव्हरी टायम, एव्हरी मोमेंट. हर एक घडी आमी जियोन आसाचे, हर एक घडी आमचो दिवो पेटोवन आसाचे, हर एक घडी आमी जिवाळ आसाचे, हर एक घडी आमी फुलुल्ले आसाचे, हर एक घडी आमी परमळी जावन आसा, हर एक घडी कुरपेन भरुल्ली आसायची, हर एक घडी. उरलें पुराय कितें जाता दीस वेता वेताना आमची अस्कत जाता कूड. हांवें सांगलां न्ही तुमकां, मनशाची प्राय सडटा सडटाना मनीस संवसारांत ग्रेस्त जाता, कुडींत ग्रेस्त जाता. कसो ग्रस्त जाता मनीस? प्राय सडटा सडटाना ताजे काळे आसले केस लोंगडाचे केस धवे जातात, म्हळ्यार खंय रुपयाचे जातात. खंय लोंगाड चड मोला दी की रुपये चड मोला दी. मात्र न्ही ताजे दांत जोडून जोडून कले म्हणटात सॅरामीक आसले मागीर ताका गोल्डन बसयतात, भंगाराचे जातात. खंय मात्र न्ही ताज्या रक्तांत कळ्ळें गोडसाण सोडून सोडून शुगर सोडून सोडून मनीस गोडसाण जावन शुगर फॅक्टरी जाता. खंय लाभ न्ही, लाभ न्ही. मात्र न्ही आतां हप्त्या हप्त्याक गॅसाचें मोल चडयतात न्ही, हें 25-25 रुपये. मनशाची प्राय सोडटा सोडटाना ताज्या पोटांत ती गॅस भरून भरून तो गॅसाचो हांडो जाता. खंय आयकुना तुमी? ते कुडींत मात्र बाबीन. पण ती ग्रेस्त काय न्ही हांगा, आत्मीक ग्रेस्त काय. तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिवितांत आमी आत्मीक ग्रेस्त काय आपणायच. जेजून साबार ओपारी दिवनान गी 5 तालंत आसल्यान आनी 5 केली, 3 आसलेल्यान आनी 3 केली, पूण एक दिल्ल्याक ताणें पूर्ण दवरलें, कांयच करूं ना. देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत एक म्हणटात कितें म्हणटात, हें बरें पोवन हें पवित्र पोवन हें भक्तीपण मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें. पयल्या वचपांत बरें कर मागीर सांपावलां तेसलोनिकाकारांक कशें विवारसलां समजयलां म्हणल्यार आमकां समजतालें. देखून आमी तयार आसचें म्हळ्यार तशें दिवे घेवन दिव्या सांगाता तेल घेवन, हें तेल कितें आतां वेगळी आमकां कळटलें. जिवीत दिवचें तेल जावन आसा पवित्र आत्म्याची कृपा, पवित्र आत्म्याची पवित्र आत्म्याची जर. हांवें सांगलां तुमकां जुवांच्या वांजेलांत आवास्वर 6:60 जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान म्हणटा देवाचें उतर न्ही कूड. जॉन 6:63 जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान, प्रेरक आत्मा तुका जीव दिता. कशें तेल पळय दिव्यांत घाल्ल्या वेळार उजवाड दिता, तशें पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां जीव दिता. मनीस खंयच्याय की उपकाराना, मनीस दिवो ताजेतल्याक कांयच उपकार पडना, खाली शो केजीन दवरूंक मात उपकार पडटा म्हळ्यार हांवें. तशें मनशाची कूड जर तर तुजे थंय पवित्र आत्मो ना खंयच्याकच उपकार पडना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. हें उतार आयकून तुमी जिवीत जोडा. हांव उलयलां ती उतरां तुमकां आत्मीक, हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. आत्मीक जीव दिवची. आमी भागी आमकां देवाचें उतार कितलें मेळटा मेळटा तें उतार आयकोन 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 आमी जमयता कृपा आपणायता, जानवाय जोडटा. मात्र न्ही मोग आमी एकामेकाचो वांटून घेता. देवाचें उतार आयकोन भाव भयणीनो स्पिरिच्युअल रिचनेस म्हणत आत्मीक ग्रेस्काय. संवसारांतल्या मनशांक आयकोंक गेल्यार आमकां ही ग्रेस्काय ना, मेळना, खंडीत मेळना, खंडीत मेळना. आमी खंय सरी आपणावना. ही ग्रेस काय मेळटा देवाचे उतार स्विकार केल्यार मात्र. हांव उलयलां ती उतरां तुमकां आत्मीक जीव दिवची. तुमचे ते आत्मीक कितें म्हणटात कृपा, हे आत्मीक जर वळाशी करची न्ही. जोन्स वांजेल आवस्वर 8:30 सॉरी जॉन 7:38 जोन्स शुभवर्तमान आवस्वर 7:30. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताच्या काळजांत वाळत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. वळचें उदक म्हळ्यार कितें? ह्या वर्सा आमकां चड वळचें उदक पळोवंक मेळूना. आजकाल पुरे झरी सुकल्यात. व्हाळांत झरी नात न्ही गे.
नाही तर माझं कोदळ उदा केल्लें दिसता आमकां खंय पडवल्लें वळोन येचें वाचती वळ 30 आनी 8वी वळ जो कोण म्हाका सत कोण म्हाका म्हणटा, सत मानता म्हणजे उता स्वीकार करता ताच्या काळजांत काय जाणता न्हू वाळत्या उदकाच्यो झरी वळच्या उदकाच्यो झरी वळाजे तुझे ते म्हणजे ते जिवीत वळाचे मोग वळाचे जानवाय वळाचे सत वळाचे कुरपा वळाचे मात्र न्ही उजवाड म्हणलो तो वळान तसाचे प्रकाशीत जावन तसाचे त्या दाळमणी येतं तुझ्या कोळसुल्यांतले तेल तुझ्या दिव्यान तुवें दवर न्हू ते दिवे पेटयलेले आसात तर तुका आनी म्हाका आमकां वरत केन्ना येवं दी आतां कितें जाता पूण बुधवंतांनी तांकां साप दिवन म्हळें, आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जायत. देखून हांगा विकतेल्या बरी आमी शुक्राचे सोनवाराचे मात न्ही हर एक दिसा म्हणल्यार बरी आमकां तुमकां वन इन क्रायस्टांत युट्यूबार आमी दिवनूच आसा कशें ऑनलायनीर तुमी तुमकां जाय जाल्यो वस्तू ऑर्डर करतात हांगाय आमकां ऑनलायनीर ना घेता आमकां जाय जाल्यो वस्तू आमकां कश्यो जाय आमी आसले आडत आमी आडयता पूण आतां ना गे आमकां अत्मीक कितें गरज आसा अत्मीक कुरपा जोडूंक आतां वाटो उक्त्यो ना गे आसात पूण जायत्यांक नाकात देखून ह्या लॉकडावन ते हांवें म्हजी अत्मीक तान ह्या म्हजी अत्मीक बूक वगडावना देखून सब कितें म्हणटात हांगा तुमकां आनी आमकां म्हणटाना आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जायत. पावना जायत देखून म्हजो बाप हय मिसाक येता म्हजी आवय मिसाक येता म्हाका पुरो म्हळ्यार जायना पावना म्हजी मम्मी रेत येता ती गेल्यार पुरो आमकां सगळ्यांक पावले म्हणजे चिंती नाकात तुमच्या संवसारी गरजां जावं पुरो एकलो बाजाराक गेला हाडूंक सगळ्यांक म्हणून हे अत्मीक रितीन बाजाराक वचून हाडिल्ल्या बरी जायना भाव भयणीनो आमच्या कुजनात जाय अशें सर करून कोणी एकलो वचून हाडटा सगळ्यांक पावतात पूण अत्मीक सांगता होऱ्यात सांगात तुवें भितर वचत जाल्यार तशें करूंक जायना आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना देखून तुमी विकतेल्या सरशी वचोन आमी खंय तावन हाडलां थंयसर तुमी वचा आनी काय कुद्दू तयार केला हांगी पळय न्ही तुझ्या म्हणजे आमच्या आत्मीक जिणेंत आमी जोडीचे या आमी वाडाचे ह्या ती कितें म्हणटात भरती आमी जोडीचे जाल्यार हांगा सांगता देवाचो तर वसा तुमी विकतेल्या सरशी वचोन विकतेल्या सरशी वसा म्हणटा ना मोला घेवन न्ही कोण आसाची वसाची आमी खंयसर मेळटा थंयसर वसा आनी सांगला न्ही इसायाच्या बुकांत वचोर 50 आनी 5 वर्ड्स ना पयलें तर स्टोरांत हाडून दवरा आनी पळय कुलसुल्यांनी बरोवन दवरलेल्या बरी खंय ते Isaiah 55:6 सर्वेस्पर मेळटा तेदना ताका सोदा जेदना तुमकां मेळटा तेदना ताका सोदा तो लागीं आसा तेदना ताका उलो मारा तो तुमकां लागीं आसतना ताका उलो मारा सोदा खंडीत मेळटा कित्याक ना आतां एका भयणीन म्हाका फोन करून म्हळें वो युट्यूबार सोदून मेळ्ळ्या उपरांत कायम सकाळ तो सांज मुसार आदल्या हप्त्यान दोगां आयिल्लीं ती म्हणाली आमकां शुक्राच्या सोणाचें योग मेळना जाल्यार फादर युट्यूबार आसा न्ही गे फादर आमी सकाळ तो सांज मुसार आयकूनच आसता काम करूनच आसता विकतेल्या अशें वसा 12 जाणांक आमकां वचोंकूच नाका सगळ्यांक थोड्यांक हांगा तांणी आसल्या कडेन हाडून जायना ह्या कोणी हाडिल्लें आसा तुमचे इल्लें म्हाका दिवंक जायना ताणें म्हळें न्ही गे आमकां आनी तुमकां म्हणटना हें तेल पावचें ना वाचती वळ आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जायत पावना जायत देखून कोणाची भक्त कोणाचो भावार्थ तो तांकां भाव भयणीनो देखून तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ चडा जाय वाडा जाय देखून आमच्या भावार्थी जिवितांत आमी चडा जाय आनी वाडा जाय आनी येव दिवंक तयार नासलो देखून तांकां तांणी खंय धाडलें विकतेल्या सरशी धाडलें कितें जालें आनी ती मोलाक घेवंक म्हूण गेल्ल्या वेळार होरेत आयलो वेळ उतरला
गेल्लो वेळ हांवें जायते सांगला टायम अँड टायस डोंट वेट फॉर एनी वन. एक वेळ कोणाके राखना आनी दर्यांतले लारांय कोणाके राखनात. पडले एक पिक्चर मेसेज पळयली. दर्या तडीर व्हरून गेल्यात खंयचे टॉयोटा फॉर्च्युनर. दर्या तडीर वचून टॉयोटा फॉर्च्युनर दवरला आनी ही पुराय उदकांत थोड्या वेळान पाटयेवन पळयता काल्या लारां येवन येवन ती रेंव वचून वचून टॉयोटा टाटा जाला. आत्तां पळयलें न्यूजांत एक मेसेज. ती ल्हान गाडी न्ही व्हडली हेवी गाडी टॉयोटा. देखून त्याच प्रमाणे तुजी आनी म्हजी आमची गाडी केदां पाल्टी जाता. आमी नेना आमी म्हणटा छोटी छोटी जीवन गाडी हाथ से नहीं बनती है. छोटी छोटी जीवन गाड़ी हाथ से नहीं बनती है. दूर दूर तक जाती है दूर दूर तक जाती है. कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी अद्भुत गाड़ी है. अगर ड्राइवर यीशु हो तो गाड़ी स्वर्ग तक जाती है. अगर ड्राइवर यीशु हो तो गाड़ी स्वर्ग तक जाती है. दूर दूर तक जाती है दूर दूर तक जाती है. कैसी अद्भुत गाड़ी है कैसी अद्भुत गाड़ी है. अगर ड्राइवर शैतान हो तो गाड़ी नरक को जाती है. अगर ड्राइवर शैतान हो तो गाड़ी नरक को जाती है. दूर दूर तक जाती है दूर दूर तक जाती है. वापस नहीं आती है वापस नहीं. कितलं बरें आमकां समजता पळया. जेजूक आमी घेवन आसा तर सर्गीच्या राजाक आमी येता. कोळसुल्यांतलें तेल म्हळ्यार तशें जेजूक आपणायल्लें आमी. जेजूक वळखल्ली आमी जेजू एकवटांत आसले आमी. क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे म्हणून आदल्या हप्त्यांत हांवें ती शिकोवन दिल्या. दाखवाली सगळे पांटे एकवटलेले बरें आमी एकवटांत आसा जाल्यार तो केदाळ आयल्यार रुका सांगता पांटो येता की ना. आनी एक व्हिडिओ हांवें पळयलो काल. व्हडले सयत हस्त व्हडले दाडे आनी एक थंय रूख आसा बबूल ट्री. वचून हालोवन हालोवन कुटके करता आनी रोड ब्लॉक करता. सगळं मळा समेत मळा म्हण ठाक ठाक करून आड घालत ती. कोणाक इशीन वचून तें तशें मागीर गाडयेर आल्ले पळय कॅमेरान पळय व्हिडिओ काडले मागीर इंत गुडोवन फाटी वेतात. तशें तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत हेपटी कळायली बंद जाली वाट बंदच मागीर. देखून सैतान तुज्यो म्हणजे आमच्यो वाटो बंद करता. संवसाराक तुका गुलाम करता आनी संवसार असो जावंक संवसाराच्या राटावळींनी हें चिटकोवन जिवंक. देखून वडोळ सांगलें न्ही की संवसारच्या कामांक पाठ करा आनी वडोळची कितें वळटी काळोखाच्या कामांक पाठ करा आनी उजवाडाची झुजांक वचन आसा न्ही कितें. देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाठ करया काळोखांतल्या कामांक आमी पाठ करया आनी उजवाडाची झुजां वचन एसया. उजवाडाची झुजांक वचन आसा. कोणी काळोखांत आसूं आमकां कितें. तूं उजवाडांत आसा गे म्हणलें सवाल. देखून ही स्वता म्हाका जेन्ना उगडा बी जाल्यार तूं कोणी काळोखांत आसा म्हण ताजी खंत करूंक हांव वचना. हांव आनी तूं आमी उजवाडांत आसा हांव गे म्हणलें गरजेचें. हांव आतां उजवाडांत आसा जाल्यार उजवाड म्हणल्यार जेजू समेत हांव आसतलो आनी उरतलो आनी रावतलो. हांवें सांगलां तुमकां. देव म्हळ्यार उजवाड आनी जेजू जावं उजवाड आनी उजवाड उजवाड सांगता मेळटात की ना बरसात की ना. तशें हांव आनी तूं आमी तसो उजवाड जाल्यार उजवाड म्हळ्यार जेजू समेत बरसात हांव घेना. सैतान म्हळ्यार काळोख तूं हें जाल्यार काळोख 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 समेत बरसात घेना. देखून आज आमी उजवाडाची कालें झुजां वचन आसल्या हांव तर आमी केन्नाय उजवाडांत आसा आनी होरेत केन्नाय येयल्यार आमी मेळोंक तयार आसा. आनी हांगा वसा म्हणून ह्यो गेल्यो ह्यो 5 बुध नाचल्यो गेल्यो वय तेल हाडूंक गेल्यो पूण आनी आयत्यो आसल्यो देडयो न्ही ताचे पयलींची वळ आनी ती मोलाक घेवंक म्हूण मोलाक गेल्ल्या घेवंक म्हूण वेळार गेली वेळार होरेत आयलोस होरेत आयलोस. आनी आयत्यो आसल्यो देडयो ताचे सांगता लग्न सला भितर सरल्यो. आयत्यो आसल्यो गेल्यो तयार आसल्यो होरेत सांगता हॉला भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें म्हणटा देवाचे उतर. आनी ह्यो तेल हाडूंक गेल्ल्यो गेल्यात आनी तेल हाडून धांवन येतात फाटीं पूण
थोड्या वेळान उरिल्ल्यो 5 तेडयो येवन पावल्यो. पावले म्हणटा तेल घेऊनच पावल्या ती. पळया चिंतून पळया, पयलीं हांचे कडेन तेल नासलें, आतां ती तेल हाडून गेल्यांत, तेल घेवनूच येवन त्यो पावल्यो. आनी सायबा सायबा आमकां दार उक्तें कर आतां आमचे म्हणून कडेन तेल आसा, आमचे कडेन दिवे आसात. पूण तो येवन गेला, भितर गेला, फाटी येना. तो तुमकां व्हरूंक आयलेल्या वेळार तुमी उजवाडान ना जाल्यार भाव भयणीनो, आमी उजवाडा सवय वसना, भितर वसना. मागीर कितलेंय बोब मारल्यार हांगा सायबा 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 आमकां दार काड म्हळें जाल्यार पूण ताणें भितर तावन जाप दिवन म्हळें, भितर तावन जाप दिवन म्हळें ना जायना. जायना म्हणालो तो. पळया न्ही हे परतून उसवाड घेवनूच आयल्यांत. चिंतून पळया, तेल घेवन उसवाड घेवनूच तयार आसात. पूण भितर जेन्ना तांकां आपोवन व्हरूंक आयलो तेन्ना ती तयार नासलें. तेन्ना कोण तयार आसल्यो तांकां घेवन तो भितर गेल्ल्या उपरांत तो कितें म्हणटा, जायना. तुमी कोण म्हूण हांव नेना. पळया न्ही, वळखना. देखून आज हांवें तुवें आमी उसवाडांत आसून उसवाडाक साक्षांवचें कितलें गरजेचें पळया. ती घडी केन्ना येत हांवें तूं आमी नेना, खंडीत नेना. पूण जो कोणतो डॉन बॉस्को तो म्हणटालो न्ही केदाळे हांव तयार. तो ल्हान भुरगो आसतना सेमिनारींत आसतना ताका विचारलें खंय आजूच तुका जेजू मेळोंक येता, व्हरूंक येता, तूं तयार आसा की? हांव केन्नाय तयार. हांव फुटबॉल खेळटा नाही आयल्यार हांव फुटबॉल खेळचो सोड न्हू, वस्ताचे वचूंक ताजे सांगत वचूंक तयार म्हणटालो तो डॉन बॉस्को. म्हळ्यार सर ती भाव भयणीनो, आमच्या हांवें सांगना तुमकां सुमार वर्सां हायस्कुलांत थंय हायस्कुलान न्ही पुण्यात आमी ब्रदर जावन आसतना स्कावट मास्टराचो कोर्स करून मागीर ते इस्कॉलांत डॉन बॉस्को इस्कॉलांत आमी स्कावट शिकयताले. स्कावट्स गायड्स चेडवांक, स्कावट्स चेड्यांक. आनी आमचो एक हें आसा मोटो म्हणटा आमी इंग्लिशांत देय. देय म्हळ्यार एक शेवट, एक धोराणें म्हणटा, बी प्रिपेर्ड म्हणून. स्कावटाचो एक धोराणें आसा, बी प्रिपेर्ड म्हळ्यार एवर रेडी म्हणल्या भशेन. खंयच्याय परिस्थितींत, खंयच्याय आकस्मीत परिस्थितींत, कशें पळय फायर फायटर्स आसात, या आतां थोडे करतात न्ही कितें ते कोर्स करून सिक्युरिटी कोर्स आसा न्ही, ते कोर्स करून व्हडल्या व्हडल्या फॅक्टरींत सेफ्टी इंजिनियर, सेफ्टी मॅनेजर, ती सेफ्टी तांची ह्या फॅक्टरीची ह्या ऑफिसाची. पूण हांगा तशें न्ही, हांगा बी प्रिपेर्ड म्हळ्यार केन्नाय तयार. देखून कळसुल्यान तेल घेवचें म्हळ्यार केन्नाय तयार. हें केदाळ आसात तुजें तें म्हजें तें ह्या कूड म्हणल्या दिव्यांत पवित्रत्म म्हणलें तेल तुजें तें आसा जाल्यार हे दिवे केन्नाय पेटोवनूच आसतात. आवडून सांगलें जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान, मनशाची कूड खंयच्याक आसा. त्याच प्रमाणे दिव्यांत उजवाड दिवचो तेलान, दिवे तांचे इतल्या खंयच्याक उपकाराक पडनात. त्याच भशेन तुज्या म्हज्या आमच्या कूड म्हणल्या दिव्यांनी जर तर पवित्रत्म म्हणलें तेल ना, आमचे दिवे पेटनात. आमी पवित्रत्म्यान भरल्या तर खंयच्याय घडये, खंयच्याय जाग्यार, खंयच्याय वेळार वरात केन्नाय येवं दी, ताका मेळोंक आमी तयार आसता. पूण दारूक तें कर म्हळ्यार ना ना हांव तुमकां वळखना म्हणालो. आनी कितें म्हणालो? देखून जागृत रावा. देखून या ओपारी मारिपात जेजू तुका आनी म्हाका आमकां सांगता कित्याक जागृत रावा. ही आतां ओपार जेजून दिल्ली ताच्या शिसांक. ह्या ओपारी मारिपात ताच्या शिसांक ताका सतमानतल्यांक, ताजो मोग करतल्यांक, फाटलाव करतल्यांक जेजू कितें म्हणटा? देखून जागृत रावा. जागृत रावा. कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेनात. आमी नेना. देखून हांवें म्हणलें नेना हांव निमानी ती घडी, कशी येत मरणाची ती वोडी. कसो हांव मरतलो, कसो संवसार सांडटलो. कळय म्हाका सोम्या तुजें तें निर्मोणें. आमी नेना तें देवाचें निर्मोणें.
कशें तुजें म्हणजे आमचें जिवीत ह्या संवसाराचें अंत जाता आमी नेना खंयच्या प्रायर आमकां येता दायजी वळडार ठीक आहे आतां बिचारे पळयल्या वेळार हांव कोण मेला म्हूण पळयना तुमकां विचित्र दिसो बरो हे मेल्ल्याची प्राय कितली म्हूण पळोवचें हो मनीस मेला जाल्यार हय पोर एकली 102 वाचेर मेल्या मागीर म्हणजे तरणाटो म्हळ्यार केलो 42 वाचेर गेला एकलो कशें म्हळ्यार आमच्या इंडियाचे टीम 0 आउट जाता थोडे फावटी न्ही पोरच्या मॅचान पुराय कोणें 10 वर्सांनी काडूं नात 10 मार्क्स काडूं ना 10 रन्नी काडूंक नात तें कळटा जाल्यार हांव कितलें आतां आमी आतां सेंच्युरी मारता म्हळ्यार जाताय म्हणजे आतां 60 जाली म्हणून म्हाका आनी एक 40 उरल्या म्हूण चिंतल्यार जाताय ह्या 30 आसलो आतां हाका 60 जाली आनी की जीव आसा तरी म्हणजे आनी 30 कांय प्रॉब्लेम ना म्हण चिंतूंक जाताय कशें न्ही पळया न्ही आमी केदाळ मनशाची सगळी जिणी म्हळ्यार मनशाची कूड हांवें खंयच्या एका गाडयेच्या सर्विसिंगाक हांवें सरी करची आतां सगळ्यां कडेन मारुती कारां आसा आमी चिंतया हर एकल्या काराक एकच सारकी पीड आसता एक सारकी एकच सारकी हें आसता कितें म्हणटा तें रिपेर आसता दुसरें जाता थोड्याची ब्रेक फेल जाता थोड्याचे काले क्लच पाड जाता आनी थोड्याचे आनी कितें पाड जाता वय मू तशेंच मनशाच्या ह्या कुडींत कोणाचें कितें कितें पाड जाता थोडे मेजर थोडे मायनर चिंतन पळया अरे साबार पटी हांव अशें नियाळ करतना म्हज्या दोळ्या मुखार जायते पटी देव अशें आनी दाखयता इल्ली गाडी ब्रेक सोमान जाल्यार ब्रेक सोमा करून विग्गी व्हरतात न्ही क्लच इल्ली लूज आसा जाल्यार क्लच लेट गेल्या जाल्यार विग्गी सोमा करून व्हरतात न्ही म्हळ्यार आमच्या कुडींत कितें इल्लें तुजो तक्षण धाकतर म्हण धांवता न्ही पण हांगासर आत्मीक रितीन आमी इल्लें कितें म्हणटात बागल्यांव या जिरल्यांव या धरणी शेवटाल्या म्हणलें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक कित्याक येना हांगी म्हणलें सवाल देखून जेजू म्हणालो जागृत रावा देखून जागृत रावा कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेना कोणूच नेना देखून दारा बेंद्रे म्हणलें न्ही ಕಾಲ म्हणालो ಮರಣಕ್ಕೆ ನಾನು ಹೆದರುವುದಿಲ್ಲ ನಾನು ಇರುವಾಗ ಅದು ಬರುವುದಿಲ್ಲ ಅದು ಬರುವಾಗ ನಾನು ಇರುವುದಿಲ್ಲ म्हणालो निंगी मोरनाक हांव भियेना कित्याक हांव आसतना तें येना तें येता हांव ना म्हणून बरें सांगलें ताणें देखून ताणें सांगलें वी डाय ओनली वन्स बट वी लीव एवरी मोमेंट संवसार म्हणटा न्हू वी लीव ओनली वन्स वी डाय एवरी मोमेंट न्ही कोण कुरपेंत भरला तो हर एक घडी जीवन आसा कशें एका दिव्यांत तेल आसा जाल्यार तो दिवो पेटोवनच आसता तेन्ना थोडे कडेन तुमी पळयतात न्ही दीस आनी रात थोडे दिवे पेटयलेले आसात तांच्या देवांक या देवींक थोडे देवळांनी आनी पुराय थोड्या टेंपलांनी थोड्या इगर्जांनी तशें टॅबरनाकलाचो लायट केदाळे म्हणजे इगर्जांनी पेटोवन दवरलोच आसता आल्तरीचो लायट केदाळे पेटोवन दवरलोच आसा संकेत कितें असो अर्थ कितें सबार जावन चिंता तो देवाक दिवो पेटयलो न्ही ह्या भाशेन तूं जंय दिवो पेटोवनूच आसा जंय म्हणल्यार तुजो म्हजो आमचे दिवे पेटयलेले आसा जे पालवाल्ले न्ही देखून दवडून म्हणलें की कळशे पंदा दवरिना कोणी दिवे पेटोवन दिवटोनेर दवरता म्हणल्यार असो अर्थ देखून आतां आमी खरेंच हें पवित्र आत्मा म्हणलें तें दैवीक तेल ह्या ती दैवीक कृपा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा जाल्यार तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत कशें जायचें कितें जायचें आयच्या पयल्या वचपांत तेसलोनिकाकारांक बरोवन सांपावल म्हणटा वचवर 4 आनी वळ 1 ते 8 1 Thessalonians chapter 4 verse 1 to 8 देवाक मानवता ती साल देखून कोण आतां हें तेल पवित्र आत्म्याची कृपा ह्या पवित्र आत्म्याचें देणें आसा तर तांचें जिवीत सदांच देवाक मानवता तसलें जायचें मानवचें जायचें हांवें तुमकां सांगलां तुजें म्हजें आमचें जिवीत लोकांच्या वांजेलांत वचो 2 आनी वळ 14 न्ही देवाक मानवून जियेया देवाक मानूं जाल्यार कितें जाता पळया लूक चॅप्टर 2 verse 14 महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती
देवाक मानवल्या त्या मनशांक संवसारी शांती कोणाक देवाक मानवाल्या मनशांक ह्या संवसारांत आसा शांती म्हणटा देवाक मानवाल्यांक देवाक मानवाचें जाल्यार हें कुरपेचें तेल तुजें तें म्हजें तें आमचें सदांच ओ दैवीक उजवाड पेटोवनूच दवरलेलें आसा उजवाडाची झुजाकावाच्या आमी नसून आसा देवाक मानवाचें म्हळ्यार तें काळोखाच्या कामाक पाठ करून आसा देवाक मानवाचें म्हळ्यार तें सैतानाक आमी पाठ करीत जाय ताच्या कर्तबांक आमी पाठ करीत जाय देवाक मानवाचें तें देवाचे उतार आमी सत मानचे जाय देवाक मानवाचें तें देवाचे उतार जाय जे तुज्या पावलांक दिवो आनी तुज्या वाटेक उजवाड देवाक मानवाता तें देखून तें हांवें कंतार केलें देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती कितें बरयलां वयर देवाक मानवता ती साल देवाक मानवाता ती साल आतां हांगा आसले आमी हर एकल्यांनी देवाचे उतार आयकोवचे हर एकल्यांनी म्हजे उतार म्हजी दिश्ट म्हजें आयकोवचें म्हजें उलोवचें देवाक मानवाता गी म्हणल्यार आमकां सांग विचारी हांवें चिडावचें गे या हांवें उलोवचें गे हांवें कोणाचे पांय वटचे गे या आनी कोणाक हांवें दुसोवचें गे कोणाच्यो खबऱ्यो करच्यो गे कोणाचो राग करचो गे कोणाचो द्वेश करचो गे देवाक मानवाता गी म्हणल्यार सवाल हांवें आनी तुवें आमी आमच्या मुखार दवरचे हें पुराय करता हेरांक मानवनी या ना मानवनी फादर जेरीक मानवाता ना तो कोण तें म्हाका गरजेचें न्ही या हांवें केल्लें हांगा म्हज्या सांगत आसलेल्यांक मानवाता गी नांगी म्हणलें गरजेचें न्ही हांवें सांगलां तुमकां हांवें केल्ली सूख गी वैगिनीक म्हणली देवाक आनी तुका कळ्ळ्या पुरो तुवें करचें बरें तुका आनी देवाक कळ्ळ्या पुरो परमात्मा आनी अंतरात्मा देखून हर एक कित्याक तुवें दिवंक आसा लेख सरस्परा देवाक न्ही कोणाक देखून सा पावलो आमकां समजयता देवाक मानवाची साल कितें म्हणली समजयता आयकूया शेकीम भावां भयणीनो सोम्या जेजू थंय आमकां आसा त्या एकवटाक लागून इतलें आमी तुमचे लागीं विनंती करता तो कोणाक हें सांगता सोम्याच्या एकवटांत असलेल्यांक सांगता कोणाक वचून सांगना भाव भयणीनो देखून हांगा आमी भायर वचून सांगता गे उतान सुमार जाण येतात क्रिस्तांवांची जायतीं जाणां चलोवन वता आमी तांकां रावोवन आपोवन सांगता गे हे हांगा हे नातलीं आसा जायतीं तांकां सांगता गे हे आमकां विरोध आसलें आसा तांकां सांगता गे सा पावल सारकें सांगता सोम्याच्या एकवटांत असलेल्यांक तो सांगता कितें सांगता परत वाचती वळ शेकीम भावां भयणीनो भावा भयणीनो सोम्या जेजू थंय आमकां आसा त्या एकवटाक लागून इतलें आमी तुमचे लागीं सोम्याच्या एकवटांत असल्यार मात्र देखून हांगा आमी देवाचें उतार दितना सोम्याच्या एकवटांत असलेल्यांक आमी तें दिवचें सांगचें सोम्याच्या एकवटांत नासलेल्यांक आमकां कांय पडोवन वचोना तांकां सोडा इतलें कितें न्ही तुमचे लागीं विनंती करता आनी प्रार्थना मागता विनंती करता आनी परतता प्रार्थिता देवाक मानवून चलचें कशें म्हूण आमचे लागीं तुमी शिकल्यात आनी तेच परी तुमी येदळ पर्यंत जियेवन आयल्यात देवाक मानवचें कशें म्हणून आमचें तांव शिकल्यात म्हणटा सा पावल न्ही ताचें तांव शिकोवंक ना गे आमकां पयलें तो कोण जावन आसलो कितें जावन आसलो हांवें परत एक उल्लेख केलो अशें हें करतना वो सयत जेजूक वळखोन सावल आसलो पावल जाला की जेजूक वळखल्या उपरांत ताचें नांव बदलून पूण थोडे आसात पयलें काळोखांत आसून दुसरें नांव घेवन आतां जेजूक वळखल्या उपरांत तेंचो नांव दवरनासात म्हाका व्हडलें सवाल हांगा सावल आसलो पावल जाला म्हाका नांवां काडूंक नाकात तुमी चिंतून पळया खरेंच ते पयलें क्रिस्तांव जावन आसले पयलीं अन्य धर्मांत आसले पूण आतां क्रिस्ताक पळकोवन आतां देवाची सेवा करतात जेजूक मुखार दवरून उलयता जाल्यार तांणी सा पावला बरी कित्याक तांकां तांणी जेजू शिस्त म्हणून धैर्यान सांगून कित्याक तांचे पयलींच्यान आदल्यांत नांव दवरून ती जियेतात पळया न्ही गे वो सावल जावन आसलो न्ही गे कोण जावन आसलो पयलें काळोख आसलो जावन आसलो तेल आसलें गे ताजे कडेन पवित्र आत्मो आसलो ताजे थंय पवित्र आत्मो जियेतालो संवसारी आत्मो जियेतालो खोटो आत्मो जियेतालो जेन्ना पवित्र आत्मो ताजे थंय येवन जियेता तो पळय सावल आसलो पावल जाता मात्र न्ही क्रिस्ताच्या एकवटांत तो जियोवन आसतनाच संवसारांत जियोवन आसतनाच सोम्याच्या एकवटांत
देखून आमच्या जाऊन तुम्ही शिका म्हणटात आमच्या जाऊन तुम्ही शिकल्यात आणि त्याप्रमाणे तुम्ही चलल्यात. तुम्ही तसे जियेतात खरे, तरी पूण आनीकी तुमची जिणी चड वृद्धी करी जाय म्हणून आम्ही तुमचे लागीं होय, प्रार्थिता. आता तुम्ही पहिले सगळं सांडला सोम्याक तुम्ही स्वीकार केला, पण आणखी तुमची जिणी वृद्धी करीजे. भरती भरती आत्मिक जिणेत भरती म्हणजे आम्ही कुरपेची भरती, मोगाची भरती, उजवाडाची भरती, स्वतःची भरती. काय म्हणतात हां आणि बरो नाही जे बरो नाही एवढं सांगलं नाही. 5 असले आणि 5 झाले, 3 असले आणि 3 झाले. देखील आत्मिक जिणेत आम्ही शेळेल्ले नाही, जिवाळ म्हणजे देखून आम्ही मिसाच्या सुरवात तो दाखलो दिलो. प्लास्टिक फुलां आणि जिवी फुलां. जिवी फुलां एक फूल गेल्यार म्हणणी आणि दुसऱ्या हांगा पळत ती आमची जास्मी हें काय म्हणटात दासावाळा हॅबिस्कस फुलां बरी फुलतात. होय न्ही सांजेर पावतात, पण दुसऱ्याचा परतून दुसरी फुलतात. तेंच झाड, त्याच झाडार आज फुलली बरें सगळो दीसभर बरो कालेम सुंदर सोबीत फुलां जावन सांजेर बावल्यार दुसऱ्या दिसा तेंच झाड परतान आनी फुलां फुलयता. त्याच प्रमाणे तुज्या म्हज्या आमच्या आत्मीक जिणेंत आज आमी थोडी फुलाशें केल्यात, फाल्यां आणखी फुलाशी करूंक आसात, म्हळ्यार फळ देवनूच आसूंक आसा. देखून हांवें म्हणला न्ही, जिवाळ कर म्हाका जिवाळ कर, सुफळ कर म्हाका सुफळ कर, जिवाळ कर म्हाका जिवाळ कर, सुफळ कर म्हाका सुफळ कर. हर एक दिसा फळ दितले, फळ दितले. नवी नवी पानां, नवी नवी फुलां, नवी नवी फळां. सांपल ते म्हणटा आसल्या कडेन तर न्ही. आमी फिक्सडान दवरलेल्या बरी न्ही. फिक्सडाची वाड एकच तर न्ही. ती दिसा येता येताना कितें जाता, वर्सां येता तर उणी जाता न्ही. हांगा तशें न्ही. 2 आसलीं 4 जालीं, 4 आसलीं 8 जायचे, 8 आसलीं 16 जायचे. पळया डबल डबल. देखून दीस वेता वेतान तुजी म्हजी आमची जिणी वृद्धी जायचे म्हणटा सांग पावलो. सोम्या जेजूच्या अधिकारान कसल्यो आज्ञा हांवें तुमकां दिल्यात म्हण तुमीच जाणात. देखून ताणें ताज्यात कुशेन आज्ञा दिवनात. ह्या काल म्हणटात थोड्यो रिती रिवाज्यो रेग्र्यो आत्मीक संगतीन, आत्मीक म्हणटा स्पिरिच्युअल डिसिप्लीन म्हणटा आमी इंग्लिशान. देखून आत्मीक वाडावळ जोडच्या खातीर थोडी शिस्त गरजेची. संवसारी शिस्त न्ही, आचारान न्ही, रिती रिवाज्यो नियमा न्ही. तुम्ही वाचल्यान जाल्यार ताणें बरयलेलीं ती पत्रां थोड्यो संगती देवाक मानवनांतल्यो संगती ताणें सांगल्यात न्ही. आसचे न्ही तुमचे मदें, आसचे न्ही राग झगडे, आसचे न्ही मोसो तुमचे ते आसचो न्ही, बॉम्ब्या पुजा तुमचे ते आसचे न्ही, व्याभिचार तुमचे ते आसचो न्ही, मात्र न्ही नाबकसाने तुमचे आसचे न्ही. परत दिलां ताणें. कितें म्हणालो तो ती वळ परतन वाच. सोम्या जेजूच्या अधिकारान कसल्यो आज्ञा हांवें तुमकां दिल्यात म्हण तुमीच जाणात. आणि पवित्र आत्म्यान ताका प्रेरणा दिवन त्यो दिशे केल्यात. आतां थोड्यो संगती हांगा आमी पाळटना जावं पुरो संवसारांत सरी जाल्ल्यो न्हय त्यो. थोडी शिस्त म्हणजे हांगा आमी पाळटना आत्मीक शिस्त, संवसारी शिस्त न्ही. जावं पुरो भायल्यांक त्यो पुरो विचित्र दिसता. हांगा येवन बसचें सकाळीं 8 तान संजेर 4 वरां मातसो बसचें, हांगासर येवन अशें सकाळांनी गायन करचें, ह्या उबे रावन एकल्यान मागणें करचें, ह्या हांगा येवन आमच्या लायक भावांनी देवाचें उतर. थोड्यांक जावं पुरो संवसारी मनशांक हें पुराय 8 वरां गी ती 2 दीस गी. म्हणजे तेका सैऱ्यां भितर एकल्या भावाक सांगलें हांवें आमच्या शुक्राचें सोनाचें मिसाचें बलिदान आनी शिकोवन आमी हूय गी कितलो वेळ म्हणालो. बरं ती 2 वरां म्हणलें तें कोण आयकोनचें म्हणालो. हय म्हणजे कुटुंबांतलो एकलो तितलो वेळ आमकां आयकोंक आमी ताजें आयकता म्हण कितलो वेळ खाली 5 मिनटां म्हणालो. तें सांगलें म्हाका ताणें. आमी सुखान आसतना ताजें आयकता हांव शिकोवन कितलो वेळ आमी विचारलें 5 मिनटां. तांकां ही शिस्त पाळूंक जायना. पूण तुका आनी म्हाका आमकां आतां 12 म्हयने चुकल्या न्ही गी.
आमकां साबार म्हयने तो शुक्रारचे सोनवारचे सकाळ तो सांज मुसार आमकां मेळची ते कितें म्हणटा शांती समाधान घे संतोष घे उल्हास घे ह्या गिन्यान समजून जाणवाय घे देवाच्या उतरावरी उगडापी जावचे 7 मिसर गुट घे या आमकां मेळचो वो एक कोट घे आमकां सुकला न्ही गे हांगा येवन तूं बसून आयकूंक पळया फरक पळया संवसाराच्या शिस्तेक आनी आमच्या शिस्तेक फरक पळया जाल्यार हांगा कोणाक वत्ता येना पूण आयिल्ल्यांक मेळची दादोसकाय कितली पळया देखून तो अंतू तो म्हणटा वृद्धी जोडी जाय अंतू वृद्धी जोडी जाय तुम्ही भाग्यवंतपणांची येसय म्हण देवाची कुशी तितलेंच देव कितें कशी व्हरता हांवें सांगलां न्ही गे पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 1:15 जसो देव सरस्पर देव तुमचो भाग्यवंत तशें हांवें तुमी आमी जाय जे भाग्यवंत म्हणटा न्ही 1 Peter chapter 1 verse 15 बगार तुमकां आपोवन दिल्लो देव जशे भाग्यवंत कशें तुमकां रचलेलो विंचलेलो आपोवणें दिल्लो देव भाग्यवंत तशें तुमी सर्व तुमचे सालीन भाग्यवंत जाया तेंत हांगा ते सांपल तेंच सांगता सर्व तुमच्या सालींत भाग्यवंत जाया फाटी हाच्या पयल्या वाचपाक आनी स्कळपण तुमी पयस करी जाय भाग्यवंतपणाक या पवित्रपणाक हांवें परचे शिकोवणेन सांगलें कित्याक हांवें वाचलें तुजें तें पवित्र आत्मो आसा म्हूण कशें कळटा तुजी पवित्रपणाची जिणी तुजी जिणी पवित्रपणाची जाल्यार मात तुजें तें पवित्र आत्मो आसा म्हूण कळटा तुजी म्हजी आमची जिणी पवित्रपणाची जाल्यार मात्र तुजें तें म्हजें तें आमचें तें पवित्र आत्मो आसा म्हणून आमी साक्ष दिता आतां पवित्रपणाची जिणी म्हणटा तुमकां संवसारी जिणेक आनी पवित्रपणाची जिणेक जाय तो ताळ पडटा संवसारी जिणे तो संवसारी मनीस उलोवची रीत फस्ट डेपन आनी कितें पुराय तें पुराय एका काळार आमी तातूंत आसल्या न्ही हांवें उक्त्यान सांगलां थोडे बटी संवसारी जिणी जीवन आसलें जावं पर आमी काले धार्मीक वय पूण आमचे ते उलोवणे फस्ट डेपन आमचे ते जोक्स काले म्हणटा ते डबल मिनींग आमचे ते पुराय आमच्या सेमिनारींत आसतना हें पुराय व्हडा एकदम आसलें आतां म्हाका समजता ते थोडं कॉम्पिटिशन आसलें कोण बऱ्यांतलो बरो जोक सांगता नॉन वेज जोक सांगता पळया न्ही गे भाव भयणीनो आतां कळटा आमकां त्या पोस्ट्यापणाक त्या संवसारी जिनपाक त्या संवसारी जिणेक आनी ह्या पवित्रपणाक ह्या भाग्यवंतपणाक देखून सांग पावल उक्त्यान सांगता कितें म्हणालो तो तुमी भाग्यवंतपणांची येसय म्हण देवाची खुशी आनी स्कळपण तुमी पयस करी जाय अनिस्कल्पण तुमी पयस करी जाय देखून ह्या दिव्यांनी आतां थोडे फावटी आमी दिव्यांत तेल घालता वय पूण ते दिवे अशे आसात गे पूण दिवे नितळ करता गी ना दिवे आमी नितळ दवरता गी ना 1800 आतां दिपावळीच्या टायमार कटले पयल्यान बरे ते आसले दिवे हाडटात नितळ करतात मात्र सुकयतात परतून ताका रंग काडटात ताका जाय इल्ले डिजायनी करतात बरे सजयतात मागीर तातूंत तेल घालून वात घालून पेटयतात त्याच प्रमाणे तुजे आनी म्हजे आमचे हे दिवे आत्मीक दिवे म्हळ्यार तुजी म्हजी आमची आत्मीक कूड भाग्यवंतपणे सांबाळत जाय देखून तुमची कूड पवित्रपणी आनी मनसुगेन सांबाळिशें तुमी हर एकल्यान ती दामावंक शिका जाय सांपावलां सांगलां पवित्रपणी सांबाळा मनसुगी म्हणजे म्हजी शिकवण आसा तें आमची उलोवची साल आमची न्हेसची साल मात्र न्ही आमी जिवची साल तूं सगळ्यांत आमची मनसुगी कळटा भाव भयणीन हांव कशें न्हेसता हांव कितें खाता हांव कितें पियेतां पोरेक हांवें पिक्चर मॅसेज पळयली आतांची फॅशन जिन्साचे काले पळय ते वट्टे केल्यात न्ही ते दाखयल्यात आनी थंय सांगलां अळे आमच्या रोडाची परिस्थिती अशी जाल्या गेल्ल्या कडेन गुंड्यो पडल्यात म्हणून जिन्स पॅन्टाक थंय पर वट्टे काडन दाखयलां अळे आमचे रोड अशेच जाल्यात थंय गुंड्यो पडल्यात तशें आमचे आत्मीक जिणे ती थंय गुंड्यो पडटात पूण पवित्रपणी जियेया आनी मनसुगेन सांबाळा देवाची वळख नातल्या हेर जातीच्या मनशा परी तुमी रक्ता मांसाचे वटणे गुलाम जाय नाकात पळय फरक इतलो आसा तांकां देवाची वळख ना देखून ते तशे जियेतात तेल नातले दिवे
उक्त्यान सांगता हांव तांकां खऱ्या निजा देवाची वळख ना देखून ते कोणी आसून ते तशेंच जियेतात. तांकां सरी करीत तेल नातलेले दिवे मात्र ते तातूंत तेल ना, ते पेटानात. देखून तुमची साल अशी जावं नजो म्हणटा सांग पावलो. कोणेंच हे संगतीन आपल्या भावाक पसावन फायदो सोडचो न्हय. होय, संवसारांत असले देवाक वळखना देखून तांच्या दिव्यांनी तेल ना देखून पवित्र आत्मा म्हणलें तेल ना देखून तांकां हो संवसारी आत्मो चलयता देखून फसयतात. अन्याय लुकसाण मात्र न्ही लुटचें आनी कितें आमी पळयता न्ही आमच्या दोळ्यां आमकां कितें जावन आसा. मनशाक वळखना जाला याद त्या थोड्या देशांनी कितें जाता नेण्ट्या भुरग्यांक बायलांक तशेंच भुरग्यांक कशें मान उडयतात. ना तेल ना तांचे थंय. आनी तेल आसल्यार तें कळ्ळें पवित्र आत्मो न्ही तो आनीक आत्मो. कित्याक देवान ताच्या सारक्या जावन सुरपाचो जावन मनशाक रचला जाल्यार तें सारकें स्वरूप तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें आसतालें. कसो देव दयाळ तुवें आनी आमी जायचे दयाळ. कशें देव मोगान भरला तशें तुवें आनी आमी मोगान भरला. कशें देव उजवाड जावन आमी उजवाडाच्या कामाक सागसायचे. पळय न्ही आनी तूं कांयच दुबाव ना बाबा. तूं देवाच्या सारक्या सवय जाल्यार खऱ्या निजा देवाक तूं वळखता जाल्यार तुजी साल समकन तुजी सगळ्या देवाक मानवोवचें जायचें. ताका अन्याय करचो न्हय असल्या सर्वांचे सोमी पारीकपण घेता. पळय न्ही देखून ना तांकां म्हणटा ना तुमी कोण म्हणून वळखना म्हणल्यार बरी ह्या 5 बूद नातलेल्या देड्यांक तुमी कोण कितें म्हणल्यार वळखना. कित्याक हांव आयिल्ल्या वेळार तुमचें थंय तेल नातलें तुमचे दिवे पेटोवन नातले देखून हांगा तेंच सांगता सांग पावलो. तुमी अशें करता जाल्यार अन्याय करता जाल्यार कोणाक लुटता जाल्यार कोणाक तुमी वायट करता जाल्यार तसल्यांचेर सोमीच पारीकपण घेतलो म्हणटा सांग पावलो. हे तुमकां हाचे आदींच हांवें सांगलां आनी रूच करून लेगून दाखयलां. सांगला मात्र रुजू करणे दाखयला. देखून एफेस घरान पयल्या पत्रान 5:10 सांगता न्ही सोम्याक मानवून चला म्हणटा सांग पावल. एफिशियन चॅप्टर 5:10 सोम्या कितें मानवता तें सोदून काडूंक शिका. न्ही हांगा तो सांगता सोम्या कितें मानवता. देखून हाजे पयलीं सांगला मात्र तें रुजू करून दाखयलां कितें मानवता म्हणून. देखो सोम्याक मानवो चला. सोम्या कितें मानवता तेंच करा म्हणटा. देवान आमकां अनिश्कळपणान जियोंक आपोवंक ना. बागार बागेवंतपणी जियोंक आपयल्यान. लेवी शास्त्रा 19:2 सांगता न्ही जसो तुमचो सर्गीचो बाप पवित्र तुमी जाया पवित्र म्हणून देवाचें उतार सांगता. इस्रायल प्रजेक देवान दिल्लो संदेश तो लेविटिकस चॅप्टर 19:2 इस्रायली तांचे सगळे सभे कडेन उलोवन सगळ्या सभेक इस्रायलीत म्हळ्यार देवाची परजा. देवाच्या परजे कडेन सगळ्यांक सांगा कितें तांकां अशें सांग पवित्र जाया पवित्र जाया कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. आनी हांगा कितें म्हणटा 7वी वळ पळय न्ही थंयच सांगले उतार हांगा सांग पावली सांगता 7वी वळ भाग्यवंतपणी. देवान आमकां अनिश्कळपणान जियोंक आपोवंक ना. बागार बागेवंतपणी जियोंक आपयल्यान. भाग्यवंतपणाची भाग्यवंतपणाची जिवीत. कसो देव भाग्यवंत तशें तुमी जाय भाग्यवंत. कसो देव पवित्र तुमी जाय पवित्र. कसो देव उजवाड तुमी जाय उजवाड. कसो देव जावन आसा मोग तुमी जाय मोग. कशें देव जावन आसा पवित्र आत्मो तसो पवित्र आत्मो तुमी आपणावन त्या पवित्र आत्म्याक साक्ष जाया. आनी माने देखून जो कोण ह्या संगतीची बेपारवा करता तो मनशांची न्हय. देखून संवसारी मनशाक हें पळय पिशेपण हें पळय आमी सांगतना हे कोण जावं पुरो कित्याक ते होरेताक मेळोंक तयार नात. तांकां संवसार जाय. हांवें सांगलें उडोवलो 5 हांकां 5 केल्ल्यो न्ही 5 बुदवंत 5 बुद नातल्यो. आतां सारकें समजून घेया. ती वळ कितें वाचली तुवें. देखून जो कोण ह्या संगतीची बेपारवा कोण बेपार करता करता 5 जाणांनी बेपारवा केली. कोळसुल्यांनी तेल घेवंक ना काल दिवे मात घेतले बेपारवा केली. पूण हेर 5 जाणांनी बेपारवा करूंक ना ते तयार आसल्ल्यो. दिव्या सांगता कोळसुल्यांनी तेल कान घेवन. देखून आतां आमकां विसवण आसा भाव भयणीनो स्विकार करया ताजी बेपारवा कर तें तुका सोडलां. जिजन म्हणून दोग आसा तुज्या मुखार. मातवाच्या वांजेलांत 6 आनी 28 दुडू आसा देव आसा दोगी आसात तुज्या मुखार. आतां दोनी जाय की तुका पळय. कोणाकच दोग धन्याची साखरी कोणाक दोगांय जण्याची साखरी करूंक साध्य ना. साध्य ना. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो एकल्याचो द्वेष करतलो आणि दुसऱ्याचो मोग मोग करतलो वा तो पयल्याक लब्ध जातलो पयल्या लाभ जातलो आणि दुसऱ्याची बेपारवा करतलो. तशेंच तूं देवाक लाभ जाल्यार तर संवसाराची तूं बेपारवा करताय. तूं संवसाराक लाभ जाल्यार तर देवाची या देवाच्या उतरांची तूं बेपारवा करताय.
मागीर सांग ना दोगांयकी मुखली ओळ तुमच्यान तुमच्यान देवाची देवाची आनी दुडवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना. जायना. देखून विंसवून देखून आज तुझे कडेन काले दिवे मात्र असल्या पावनात त्या दिव्यांनी तेल भरलेले आसाचे मात्र ते दिवे सदांच पेटलेले आसूंक कोळसुल्यांनी तेल दवरलेले आसाचे म्हळ्यार आमी ते कोळसुल्यांनी हे दिवे पेटोवचे ह्या पेटोवन उजवाड दिवचे दिवे जायचे जाल्यार तुवें आनी हांवें ते कोळसुल्यांनी तेल भरता कोण देवाचें उतार हर एक दीस देवाचें उतार येवन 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 आयकोन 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 ती जिविताची जर उमाळेची करून वाळच्या उदका बरी ती जर वाळत आसा जाल्यार हांगा दिवे पेटोवनच आसतात उजवाड मेळोवनच आसता उजवाड तुकाय आनी उजवाड तुज्या भोंवतणी आसलेल्या सर्वांक तो लाभता देखून जो कोण ह्या संगतीची बेपारवा करता तो मनशांची न्हय बागार तुमकां पवित्र आत्मो पाठयतल्या देवाचीच बेपारवा करता. सारकें सांगलां पवित्र आत्म्याक नाकारचें पवित्र आत्म्याक तुमी ताचो तिरस्कार करचो पवित्र आत्म्याक दितेल्या देवाकच तुमी ताजी बेपारवा करतात. हांवें सांगलां न्ही लुकाच्या वांजेलांत हांव 11 आनी वळ 13 देव कितें दिवंक खुशी व्हरता तुका सदांच तुवें उजवाड दिवचे खातीर सदांच तुवें जिवीत जोडचे खातीर सदांच तो पवित्र आत्मो दिवंक तो खुशी व्हरता. ऐका लूक 11:13 खोटे जावन आसुनी तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितल्या चड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत. वो पवित्र आत्मो जावन आसा तें जिवीत दिवचें ह्या उजवाड दिवचें तेल भाव भयण देखीन ह्या पवित्र आत्म्याक तुवें आपणायलाय तर तूं सदां हांवें सांगलां जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान तूं जियेताय मात्र न्ही त्या जिविताक साक्ष जाताय तूं उजवाड जावन आसाय मात्र न्ही त्या उजवाडाक तूं साक्ष जाताय पवित्र आत्म्या थंय मात्र न्ही तुका सता मिस्तर गुटुगड्यापे जातात मात्र न्ही देवाचें सारकें स्वरूप कितें म्हणलें तुका कळीत जावन देवाची सारकी वळख तुका मेळटा आनी त्या देवाक तूं स्विकार करताय तर ह्या संवसाराक तूं पाठ करूंक शकताय. संवसाराचे वांटो तूं धरिनाय देवाक मानता तसलें जिवीत देवाक कितें मेसवाता तेंच करूंक तूं खुशी व्हरताय आनी त्या वरवीं तूं तुकाच तयार करताय ना येवन दी वरेत म्हळ्यार जेजू तुका आपोवन व्हरूंक ताच्या सांगाता वचूंक तूं तयार आसाय देखून तीच तयार आहे पवित्र आत्म्याक आपणावन देवाचे उतार स्विकार करून तें आत्मीक तेल म्हणजे देवा पवित्र आत्म्यान दिवची ती कृपा आमच्या ती सदांच वाडाची करून त्या पवित्र आत्म्या सक्तीन कृपेंत जिवन जेजूक मेळोंक सदांच तयार आसूंक तीच कृपा देव तुका म्हाका आमकां सर्वांक दिवं दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. स्वीकार कर सोमिया है फूल जिणेत मोजा सुखाचे धुळी पडोन वेच्या पयले कर तूं तें तुज्या मोगाचे दैवीक फुलां जिल्या तुज्या सैमीक जिणी वरवीं मोज्या दैवीक फुलां जिल्या तुज्या सैमीक जिणी वरवीं मोज्या स्थान तेदीस पावोना म्हाका पूण तूं इन्कार करनाका स्वीकार कर सोमिया है फूल जिणेत मोज्या सुखाचे धुळी पडोन वेच्या पयले कर तूं तें तुज्या मोगाचे. म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या अमानाक आनी महिमेक आमच्या निखे पयसपेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्गीच्या मोगळा बापा तुवें आमकां तुज्या भुरग्यांक रचलाय तुज्या सारक्याचें आनी स्वरुपाचें जावन तेंच सारकें तुज्या पवित्र आत्म्याक आमच्या थंय येवन बिडार करूंक आनी त्या वरवीं आमी सदांच तुका मान वता तें जिवीत जिवन तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा जोडूंक तूं आमकां जिविताचें तेल जावन दी हे मागणी आमी करता हांव तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमच्या सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती
सर्वेस्पोरा थंय उभारता सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस परा पवित्र बापा सर्पद्वधरण सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळ्यां रचलाय फातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौन हिस्सालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोंतान उगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतान समज भक्तां सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता Povit, povit, povit darbaraso, सर्वेस पतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय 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 ओम सर्गी तुका जय सर्वेस पोराचे नावे येता ताका जय ओम सर्गी तुका जय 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 ओम सर्गी तुका जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या अशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेचपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समज घेयात आनी अंतलें पियात ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पदकाच्या मुखार मेळच्याक तुमचे पासत आनी समज मनशां पासत वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडता सगट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जीवच्या मोरणासो आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उडास करता व जिवीत सोडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यान रगसवतेल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्प्रायके प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र म्हणजे देवपर जसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्त सुमी सोडवून धर्म वळखतल्या बावट त्यासो आमचो बावट घट कर तीर त्यास एकवटान आमी जे शंकर त्यास उच वाडांत आमी सला शंकर आनी त्यास दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जिवंतपणाचो बरो सुदारून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टगाती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव मरी देवाची सांगाती बगन धर्मदूतान सर काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां म्हणटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडोंदरची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी स्वर्गांत आसा तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशेंच तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार सरस्प्रासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले शैतानाच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतर मोरणांतले
आणले सर ताच्या कोडेपण आणले वडणे आणले ताळणे आणले पथकां आणले संवसारीक गिरेस्काचे आशे आणले सर ताच्या मारे कारकेस ताच्या पिढे शिडेंतले सदांच तुमकां निवार देखून हे जिवितांत सवस काय ददोस काय संपूर्ण काय सुस्ती काय कुशाल काय तशें लानवी काय तुमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राजेश क्रिस्ताचे आनी बरोवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुल्दे सर पथकां आणले तूं सुटे आनी सर आकांत आणले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दोता म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा प्रमाणे तिका आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजी येता राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जरतेनी कॅस ताडिना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखात तेंच जावं फळ्या जेजू देवाची ती शळी संवसाराचे तशेंच आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सोम्या तुजे तरी येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची कुडान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमेन Gesù mozo moga sosuryo Gesù mozo shanti sodaryo Gesù mozo moga sosuryo Gesù mozo shanti sodaryo Tace bori konina Tace sarko mensona Tace bori konina Tace sarko mensona Sadas mozo patiene so Sadas mozo patiene so प्रार्थूया सर्गीच्या मंगळा बापा सदांच जीव दिवन सप्रकत आमचे ते हर एकल्यात येवन बिडार करूं त्या वरवीं तुका मानवाता तें जिवीत जिवन तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपाक जोडून त्या उजवाडाक साक्ष जावंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मा आमचेर सर्वांचेर रंगायलेल्यांचेर कुशी वर्तल्यांचेर आनी सर पेड्यासांचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे